आज तुमकां वेज थालीची रेसिपी दाखयता। अळसाण्याचे तोंडाक करता 1 कप अळसाणे घेतले। आता ते फुगत घालता। 4 कप उदक घेतला। फुगले काय ना ते असे मोठे जाता। आता ते कुकरान घालता आणि 2 कप उदक घालपाक जाय। कुकर आता गॅसार दवरून 3 शिटयो काडपाक जाय। पणसाची भिकणां घेतल्या ती धाडून घेवपाक जाय आनी मागीर तेजे वयले कल्ल काडटा आनी मागीर ती धुवन घेवपाक जाय। अळसाणे शिजल्या त्याच कुकरान आता ती पणसाची भिकणां घालपाक जाय। आता कुकर गॅसीर दवरून एकूच शिटी काडपाक जाय। गॅसीर तवो दवरून 4 चमचे तेल घालता। तेल तापले काय ना 5 लसणीच्यो पाकळ्यो, अर्द इंच आलें आनी 1 हिरवी मिरची घालपाक जाय। आता तितून 2 कांदे घेतले मिडियम सायज, ते उबे चिरून घालपाक जाय। आता कांदो लसूण आलें लायट ब्रावन जायसर तळशीत रावपाक जाय। आता तितून 1 कप सोय घालता, अर्दे वळे। आता सोय आनी कांदो बरो खरपूस भाजून घेवपाक जाय। आता तितून अर्दो चमचो हळद पावडर घालपाक जाय। जाली ती आता सोय भाजून रेडी। अळसाण्याचें उदक काडून थंड करून घेवपाक जाय आनी मिक्सरान ती सोय घालून तेंच उदक घालून इल्लें वांटून घेवपाक जाय। अळसाण्याच्या तोंडाक पातळ जाय जाल्यार तें उदक काडूं नाका आनी सुक्कें जाय जाल्यार तें उदक तितूनचें अळसाण्याचें काडपाक जाय आनी मिरसांग वांटता आसतना तेच उदकान ती मिरसांग वांटपाक जाय। आता ते अळसाणे एका तोपान काडून तितून 1 कांदो बारीक चिरून आनी 1 मिरची उबी चिरून घालपाक जाय। आता वाटल्या ती मिरसांग घालता। मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून। करविलाच्यो 2 ताळयो घालता। चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। 2 चमचो गरम मसालो घालता। गोड इल्लेशें घालता। कोथिंबीर इल्ली घालता। आता ते चाळून घेता आनी 1-2 मिनटां मातशें खतखतयलो म्हणटकूच जालें तें। जालें तें अळसाण्याचें तोंडाक। आता कांद्याच्या पातीची भाजी करता। कांद्याची पात घेतल्या ती क्लीन करून धुवन घेवपाक जाय।
2 चमचे चण्याची डाळ घेतल्या, ती 2-4 खेपो धुवपाक जाय. आता ती कुकरान घालता आनी इल्लें उदक घालून घेता. गॅसीर कुकर दवरून 3 शिट्यो काडून घेवपाक जाय. कांद्याची पात चिरून घेवपाक जाय आनी ती आतां एके कायलीन घालता. शिजयल्या ती आतां चण्याची दाळ घालता तितून. आतां ते बरें चाळून घेता सगळे. 2 हिरव्यो मिरसांग्यो उब्यो चिरून घालता. चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय. धापून दवरून 5 मिनटां शिजोवन घेता. आतां तितून 4 चमचे सोय घालता. इल्लेशें गोड घालता. आतां उदक आटलें, जाली ती कांद्याच्या पातीची भाजी रेडी. 2 केळी घेतल्या भाजयेची, ती आतां तासून तेजे कुडके करून उदकान घालून दवरपाक जाय. आतां ताका इल्लें मीठ लावन घेता. हळद पावडर इल्लो लायता. अर्दो चमचो मिरची पावडर लावपाक जाय. 2 चमचे आमटाणीचें उदक लायता. आतां हो मसालो सगळो केळ्याक लावन घेवपाक जाय. आतां केळ्याच्या फोडींक रवो लावन घेता. गॅसीर कायल दवरून 4 चमचे तेल घालपाक जाय. आतां एक फोड केळ्याची तव्यार घालपाक जाय. पांच मिनटां ती धापून दवरपाक जाय. 5 मिनटां जाली काय ना दुसरे सायडीन परतून घेता. आतां परत धापून दवरून परत 5 मिनटां ती शिजोवन घेवपाक जाय. मागीर जाली ती केळ्याची कापां रेडी. आतां अननस आनी आंब्याचें सासाव करता. एक अननस घेतलेले, धाकटे आसलेले ते, पूण मातशे आंबटूय आसलेले, आनी एक तोतापुरी आंबो, तोवूय मातसो आंबट आसलेलो, तेजी कापात घेतले. ते आतां चिरून घेतले. आतां तेजी मिरसांग काडटा. 1 कप सोय घेतल्या, 7 मिरसांग्यो आनी इल्लोसो हळदीचो पावडर. हे सगळें मिक्सरान घालूंक जाय. इल्लें उदक घालून चडूय बारीक आनी चडूय मोठी वांटूंक जायना, मिडियम सायज मिरसांग वांटपाक जाय तेजी. गॅसीर कायल दवरून 3 चमचे तेल घालपाक जाय. आतां तितून शंकर शाप हिंग घालता. धाडून घालपाक जाय, मागीर वास बरो येता. 1 चमचो सासवां घालता. सासवां तडतडली काय ना तितून पाव चमचो उड्डाची दाळ घालपाक जाय. पाव चमचो मेथयो घालपाक जाय. करविलाचे 2 ताळयो घालता. आतां ते मातशें चाळून घेता आनी मागीर तितून अननसाच्यो फोडी घालपाक जाय. अननसाच्यो फोडी घातल्यो काय ना 2 मिनटां बरें परतून घेवपाक जाय. आतां तितून आंब्याच्यो फोडी घालता.
आम्याच्यो फोडी घालतकूच आतां अननसाचे आनी आम्याचे एक 2-3 मिनटां परतून घेवपाक जाय. वाटून घेतल्या ती मिरसांग घालता. मिरसांग घालतकूच ते बरें सगळें मिक्स करून घेवंक जाय आनी 2 मिनटां बरी परतून घेवपाक जाय. मिरसांग काडलेली त्याच आयदनान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून. खतखतो काय ना गॅस बारीक करूंक जाय आनी धापून 5 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय. आतां तितून अर्दे कप गोड घालता. गोड आपल्याक कशें जाय गोड तेज्या प्रमाणे घालपाक जाय, कित्याक अननस आनी आंबो मातसो आंबट आसलेलो म्हणून मातशें गोड चड घालता. गोड घातले काय ना चाळून घेवपाक जाय, मागीर तें पातळ जाता. चवी पुरतें मीठ घालता. गोडाचें उदक सुटोवन आतां तें पातळ जालें. आतां तें पातळ कशें दिसता, पूण मागीर शिजलें काय ना मागीर निवतकूच मागीर तें दाट जावन येता. आतां तें आटोवन येयलें, जालें तें सांसव रेडी. वरण करता तूर दाळ घेतल्या ती शिजात घालपाक जाय, मागीर तेका वांटून घालूंक जाय. सोय, हळद पावडर आनी जिरें वांटून घालतकूच मागीर तितून चवी पुरतें इल्लें मीठ घालपाक जाय आनी खतखतो इल्लो म्हणटकूच जालें तें वरण रेडी. तुमकां तर हे अळसाण्याच्या तोंडाक सांसव अननसाचें आनी आंब्याचें कांद्याचे पातयेची भाजी आनी केळी फ्राय केल्ली. तर हे तुमकां वॅज थाली आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.